Welcome back to Goa News. The Penne Bharatiya Stock Union Association has voiced concern over outsiders owning vehicle in Goa and operating businesses, affecting the livelihood of local truck operators. They have urged the Transport Department to provide details of the individuals registering vehicle using their room agreements, calling for stricter measures to protect the local interest. आम्ही आज हांगा जनता वचोन एक लेटर घेवन येयल्ले की आरटीओक दिवपाक की जे आज रेंट घेवन रावलेले आतां कोण भायले परप्रांतीय जे आसा लोक तेंच्या कडेन आनी कितल्यो गाडयो आसा कितल्या जाणांक तुमी रेंटाच्या एग्रीमेंटाचेर गाडयो दिल्लेले आसा हे आमी विचारपाक तांकां एक एप्लिकेशन दिलां फक्त एप्लिकेशन दिलां तर फुडलो तांकां तो प्रॉपर म्हणजे सगळें डॉक्युमेंटेशन आमी करतले आनी फुडें कितें आसा तें पूण तेंचो जसो रूल आसा कितें दिवं शकता आमी ते आतां तांकां विचारला मागला तेंच्या कडेन आमकां तुमी वखद कितें तुमकां दिवंक मेळटा की ना मेळटा ते सगळें आमी तांकां सांगलें मागलेलें आसा ओरली विचारूंक ना तें ओरली विचारला ओरली कितें सांगलें ना अशें काय सांगूंक ना आमी सांगता पूण हो आतां मुद्दा अचानक सो भायर कित्याक येयलो अचानक असो ना आमी खूब फावटी हेचेर उलयला सुद्दां आनी आतां कशें जालां आयज गोंयकार खंय तरी प्रत्येक धंद्या भितरच्यान भायर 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 सायडीन पयस वचत आसा आनी कमी जायत आसा आनी परप्रांतीय जे भायले लोक येता ते हांगासर येवन खंय तरी रेंटाक रावता आनी ते स्वता आयज गाडयो म्हणजे ट्रान्सपोर्ट व्हेकल्स घेवन आयज ट्रान्सपोर्टेशन करता गोंयांत हे खंय तरी बंद जावपाक जाय तेच्या खातीर हो आमचो एक आवाज आमी उलयला खूब फावटी आनी लास्ट म्हाका दिसता लास्ट म्हयने तेच्या पयलें एकदां आमचे पीएम सरांनी एक हे दिल्लें की स्टेटमेंट दिल्लो की भायले लोक येवन आयज गोंयांत धंदो करता ते खंय तरी आमच्या गोंयच्या धंदेकारांक तेचो इफेक्ट जाल्लो आसा तेव्हा जे आतां कोण इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आसा तेंच्यांनी लोकल्सांक सपोर्ट करून तांकां फुडें व्हरचें असो एक त्यांनी स्टेटमेंट केल्लो आसा तेचें हें आसा आमचे कडेन तर पूण म्हाका सांगा तुमी अशें कोण आयडेंटिफाय केल्या तुमच्या वाठारांत हय आमी केल्ले आसा आमी नंबर्स ऑफ व्हेकल्स महाराष्ट्रांतल्यान येता आनी हांगासर रेंटाक रावता तेंचे हय तशें महाराष्ट्रांतले तशें आमी म्हणिना सगळे म्हणजे खंयच्यान तरी आसा आवटसायडर म्हणटात आमी ताका म्हणजे परप्रांतीय भायल्या देशांतल्यान येयल्लेले आसा सो तेंचे ते कितले व्हेकल्स आसा आनी ते कशे धंदो करूं शकता एक समजा मनीस भायल्यान येता तो हांगा जर जॉब सर्वीस करता आनी तो आपल्या ट्रान्सपोर्टा खातीर स्वता पर्सनल व्हेकल घेवंक एक खंय तरी ताका हें आसा पण तो भायल्यान येवन आयज हांगासर ट्रान्सपोर्ट म्हणजे गुड्स कॅरियर व्हेकल घेता आनी स्वता हें ट्रान्सपोर्टेशन करता हे खंय तरी हें बंद जावपाक जाय हें बंद जालें तर आमचे गोंयकार जे भाव ट्रकान आसा हे आमच्या असोसिएशनाचे इतले मेंबर्स आसा ते खंय तरी फुडें वयतले किंवा ते धंद्यान रावतले नाजाल्यार आमी आमच्या फाटल्या पिळगेक आमचो हो ट्रान्सपोर्ट बिजनस हो आमच्या हातीन रावचो खंय तरी तुमकां दिसना हे गोंयकारूच एका रिस्पॉन्सिबल आसा कारण गोंयकार गुड्स कॅरियर गाडयो घेता ड्रायव्हर गोंया भायले दवरता आनी मागीर तांकां दिसता की आपली गाडी काडची म्हणून मागीर ते वचून काडटा थंयसर हो इशू आयज गोंयांत पयलीं सांग आयजूच न्ही की बाबा गोंयांत आयजूच भायले ड्रायव्हर आसा केन्ना ड्रायव्हर ते ड्रायव्हर हांवें म्हटलां न्ही आतां की बाबा भायल्यान येवन हांगा तुमी जॉब करता काम करता आमचे कडेन बरें आसा इथपर्यंत योग्य त्याच्या उपरांत तुम्ही गाडी आमचोच धंदो घेवन जर गाडी घेवन तुम्ही ट्रान्सपोर्टेशन करपाक लागले जाल्यार आमी लोकल्सांनी हांगा कशें हें करपाचें सो डेटा खंयचो मागला फूल गोंयचो आमी फूल गोंयचो म्हणजे आमी नॉर्थाचो मागला सध्या आनी फुडें आमी बाकीचे आसा ते मागतले आमी कोणा कडेन आजून वचोंक ना एमएलए कडेन जस्ट आमी एप्लिकेशन दिलां आतां जे फुडें आमी जे डॉक्युमेंट हें करतले पळय तेन्ना आमी वेवस्थीत सगळे लोकल एमएलए बी सद्याक लोकल कितले आसा हे खंय म्हणटा तुमी आतां पेडणे आनी बार्देस बिजनेस करता आनी एक्चुली तो बीग प्रॉब्लम आमच्या गोंयकारांक जाता कसो रुमांक कोण येता पळय तो रुमांक रावता फक्त 1 वरासभर किंवा 2 वर्सां की 2 वर्सां जाल्यार काय कोणी ताका रुमाला ऑटोमॅटीक काडटा पण गाडी जी व्हेकल रजिस्टर करता ती लायफ टायम करता आनी तो फाल्यां एक्सिडंट जालो काय तो उठ्ठा गांवांत धांवता पण तेचो परिणाम कोणाक आमच्या गोंयकारांक भोगचो पडटा ना एक्चुली पळय कशें आसता कोणी बिजनस करपाक आयलो न्हू एक्चुली कोणी जॉब करपाक येता ताका प्रायवेट व्हेकल दिली रजिस्टर केली नो प्रॉब्लम गुड्स कॅरियर इज अ बिजनस व्हेकलाचेर लोकलांना आमचो गोंयकारांचो सारको बिजनसच केलो ना तेंच्यांनी आनी तांकां मेन म्हटल्यार आवटसायडरांक पयलीं लॉस ना तशें ती रिजन कितें पळय आतां आमी बिल्डींग मटेरियल घालतात आमी आमचे गाडीन एक 300 स्टोन हाडटात तर ते 280 भरतात आनी ते डन केल्या उपरांत मेजीन आसा सायडींचेर ते सगळ्यांक लुटतात आनी ते आपली रेट कमी सांगतात आनी लोकांक माल घालतात कित्याक ते भरताच क्वॉन्टिटी कमी आनी तांकां लोकांक कितेंय म्हटलें तांकां कांय प्रॉब्लम ना कित्याक तांकां लॉस दिसना न्हय आमचेर कोणी मातसो एक म्हाल बरो घालूंक ना कित्याक म्हटल्यार आमकां वायट दिसता
म्हणून गोंयकार तुका थंय नागोबाची कामां कोण करिना म्हणून सगळो बिझनस सगळो आवटसायड लोक घेवन वयता. डिमांड आमचें कित्याक की आतां आमी एक लेटर केला, आतां थोडे पेपर आमचो लागीं करतले, तेजे उपरांत आमी आयडिया मागता की आवटसायडर लोकांचे जे एग्रीमेंटाचेर गाडयेक इतके रजिस्टर केले ते आमकां कळोंक जाय पयलीं, कित्याक सेमानी ताजो स्टेटमेंट दिल्लो पळय तेर सांगला की उलयल्लो हांव पळय जे आमचे गोंयकार तांकां रुमांक दवरता पळय तेंच्यांनी कशेंच न्हू तांकां आनी रूम एग्रीमेंट करून दिवचो न्हू, तेजेरूच मागीर गाडी रजिस्टर करता. आमच्या गोंयकारांक एक एडवायस कशेंच तांकां दिवचें न्हू रजिस्टर करपाक, रूम एग्रीमेंट कसो दिवपाचो ना. इवन सीएमान फाटीं 14 ऑक्टोबर स्टेटमेंट केलेलो की भायले खूब येता म्हणून. सो इवन सीएम आमच्या कडेन आसा एग्रीमेंट करता रूमाचे ते कशें एलाव करता तांकां अजून कांय खबर ना, ते मागीर परत एक्सिडेंट करून एग्रीमेंट करता ते फाल्यां तांकां गाडी दितले काय दिवचे ना घेवपाक हे आमकां खबर ना. सो हे खंय तरी बाबा हे प्रशासन आसा तेचे RTO इन्स्पेक्टर आसा, जेन्ना ते गाडी दिता आसतना तेंच्यांनी विचार करपाक ही गाडी एग्रीमेंटाचेर दिता काय बाबा तो प्रॉपर तेचे हावस थंय आसा आनी तो कितलीं वर्सां हांगा गोंयांत रावता हे सुद्दां चॅक करपाची आज गरज आसा. हे खंय तरी बंद जावपा खातीर त्याच्या खातीर आमी आज हे सगळे जमलेले आसा. हेच्या फुडें परतूनय आमी येतले, जो आमी फुडें मेमोरेंडम तांकां दिवपाक आसा ते वेवस्थीत जो पर्यंत तेंचे कडेन आमकां कितें रिटर्न येयना तो पर्यंत हें आनी हें जावचें ना. जेन्ना फुडें येतले तेन्ना आमी फुडें वयतले. रेंटाक म्हटल्यार रेंटाक कोण तुमचे लोकल जे रेंटाक येता पळय हो इश्यू पंचायत जेन्ना आसता पळय तेन्ना इश्यू येता न्हू, रेट जाता न्हू गांवांत जेन्ना पंचायत तेन्ना खबर आसता न्हू की कोण रेंटाक दिता. ना रेंट हावस दिवप वेगळे गजाल. कित्याक हांव आतां सपोज रेंटाक हेच्या कडेन रेंटाक रावपाक येयला, हांव गाडी घेता कितें ना तेन्ना तेणेन सुद्दां विचार करपाक जाय बाबा हेका दिता दिवप की ना तिणें. आतां RTOन जेन्ना गाडी येता रजिस्टर जावपाक तेच्या नांवार जाल्यार बाबा तो एग्रीमेंट आसा पळय हावस एग्रीमेंट तो कोणाचो लायला आनी गाडी नांवार कोणाच्या वयता हे पळोवपाची गरज आसा. ग्रामसभेकीन असले विशय येना गांवांत असले जाता ना अजून तरी ना. आतां आमी फर्स्ट हेचेर फुडें सरला तर आतां पळोवया फुडें. थोडं तुमी ना आमी आतां तेंच्या कडेन मागला तेंच्या कडेन मागला आमकां खबर आसा पूण आमी तेंच्या कडेन मागला तेंच्या कडेन कितले नंबर आसा. सो तेंच्या कडल्यान येयल्या उपरांत आमी फुडें कितें आसा आमचो प्रोसिजर करतले. थोडो लोक आहा पळय तो एक्चुली गोंयांत रावच ना, रावता गोंय महाराष्ट्रान किंवा कर्नाटकान आनी कोणाक आतां अशें लोकल लोकांक 5,000 10,000 दितात आनी रूम एग्रीमेंट मारतात आनी तो रूम एग्रीमेंट घेवन RTOन वयतात, गाडी रजिस्टर करतात, बिझनस करतात. एक्चुअली त्या रुमांक तो रावच ना कित्याक अशें कितकेच गाडी आसात म्हणून हांवें तेंचे कडेन पयलीं डिटेल मागला.